Let's reward. Union leader. फर्स्ट डे आसा पदयात्रेचो आमचो आमी पत्रादेवीच्यान पोल्यान बसून पदयात्रा काडपाची आसा गोंयभरान आयज पत्रादेवी कडल्यान रुद्र चालू केल्ली आसा आनी गोंयभरचे खुबशे आमचे भुरगे येयल्ले आसा आनी मेन म्हटल्यार पेडण्याचे आनी पेडणे सायडीचे गांवचे आसा पळय तेवूय भुरगे येयल्ले आसा सो हें पळोवन खूब बरें दिसता कित्याक इतलो बरो प्रतिसाद मेळ्ळो आसा की फाटल्यान तुमी पळयता आसतले कितले भुरगे येयले ते आमचे गोंयभरांतल्यान भायर आमचे सावथ गोवाच्यान पासून येयल्ले आसा नॉर्थ गोंयाच्यान सगळे कडले भुरगे येयल्ले आसा हें पळोवन आमकां खूब बरें दिसता आनी ही पदयात्रा मेन म्हटल्यार जो कोळसो हो मोठ्या प्रमाणात हो कोळसो येता गोंयांत ही स्टॉप करपाक लागून पदयात्रा आसा पयलें म्हणजे हे फक्त जे सालसेडा पुरती उरपाक जायना मुर्मुगांव पुरती उरपाक जायना ह्या दोन तालुक्या पुरती उरपाक जायना कित्याक हो कोल आसा कोळसो आसा तो आख्खे गोंयभरान येतलो आनी गोंयभरान ही वाट लागतली कोळशान आमचे जे काळजान हितून आमच्या लंग्सान कसो भरतलो आनी ते डिजीज ऑलरेडी दाखयल्ले आसा खूब जाणांक खबर आसा थोड्या जाणांक खबर ना सो जेंकां खबर ना तांकां लागून आमी ही पदयात्रा जी पेडणेच्यान सुरू जाता ती काणकोण पर्यंत उरतली जे हो मेन हायवे आसा NH 66 हायवे आसा ह्या हायवे वयल्यान आमी वयतले आनी हो अवेरनेस स्प्रेड करपाक जे गांवच्या लोकांक अवेरनेस स्प्रेड करपाक लागून ही पदयात्रा केल्ली आसा आनी हांव जे आमचे बाकीचे गांवचे लोक आसा तांकांय मागता कित्याक आतां तुमच्याय गांवांत व्हडले व्हडले रस्ते जावपाचे आसा तुमच्या सायडीची घरां पोंदी घरां देवळां जे सायडीची स्कुलां आसा ती वचपाची आसा आयज पासून आमच्या गांवांत एक अनाउन्समेंट केला की तुमचो रोड हायवे जावपाचो आसा व्हडलो जावपाचो आसा दोनूय सायडीच्यान तुमचो रोड वाडपाचो आसा सो तांकांय मागता जेन्ना आमी पणजे येतले तेन्ना तुमी
सगळे येवचे थंय सपोर्ट करपाक जी ही पदयात्रा आसा कित्याक हो मेजरली हे रस्ते बांदता ते म्हणजे कोळशाक लागून बांदता हे सगळ्यांक खबर आसा हो कोळसो कितलो हानिकारक आसा तो आनी आयज आमच्या गोंयकारांचे तांकां कांयच पडलेलें ना गोंयकारांक जो गोंयकारांक फायदो मेळपाचो तो झिरो फायदो आसा कांयच टॅक्स हे गोंयकारांक जे मेळपाक जाय आसलें तें कांयच मेळना कोळशान वयल्यान आमी मरपाचें आसा तेका लागून सगळे गोंयचे भुरगे तरणाटे जाणटेले आनी जे बायलां आसा तांकांय मागता तुमी फुडें सरची तुमी ह्या रिवोल्टान हाजिरी लावची तुमची आनी आमचें गोंय वाचोवपाक एक सहभाग दिवचो कित्याक आयज झाडां पेडां आसा जी आसा ती काबार जावपाक पावल्ली आसा जी झाडां पेडां आनी दोंगर तुमी पळयता आसतले रस्त्या सायडीक जे दोंगर आसा ते ऑलरेडी कट करीत आसा दोंगर आनी आमचें गोंय आतां पळय डिस्ट्रॉय करपाची फूल षडयंत्र केल्लो आसा हो सरकारान हो प्रमोद सावंताचो जो सरकार आसा बीजेपीचो सरकार आसा त्या सरकारान एक आमकां हीत पाळिल्लें आसा जी गोंय काबार करपाचें हीत पाळिल्लें आसा ते हिताक काबार आमकां स्टॉप करपाक जाय कित्याक गोंयकार जेन्ना उठोंक जाय आनी आयज हो गोंयकार उठलेलो आसा जे आसा हे आमचे तरणाटे जाणटे बायलांक गोंय वाचोवपाक लागून गोंयची पार्श्वभूमी आसा ती वाचोवपाक लागून तो दर गोंयकार कडेन मागता जेन्ना आमी तुमच्या गांवांत पावतले जाल्यार तुमच्या गांवच्या सायडीक पावतले तेन्ना एक कोर्टान येवचें आयज पेडणे गांवचे लोक येयले आसा तशेंच बाकीचे गांवचे लोक येवचे आनी म्हाका दिसता की ही पदयात्रा आसा ही आमची वन ऑफ द सक्सेसफूल पदयात्रा जातली आनी हो सरकाराक आमी जो दबाव घालपाक सोदता हो दबाव हेज्यात भर जातलो फुडें पावता म्हटल्यार हेज्यात चड भर जातलो जेन्ना अडानी हे आमचे सेंट्रल गव्हर्मेंटान ऑलरेडी तेंच्यांनी आमचे न्हंयो आसा ते दिल्ल्यो आसात आनी हे आतां कोल ट्रान्सपोर्ट करपाक लागून ते फुडें जेटीज बांदपाचे आसा 7 जेटीज बांदपाचे आसा तेका विरोध करपाची गरज आसा जे गांवचे थोडे गांवच्या लोकांक खबर आसा थोड्या गांवच्या लोकांक खबर ना मात तांकां आपणान जे भुरगे आसा तरणाट्यांक जेन्ना तांकां खबर आसा तेंच्यांनी तेंच्या म्हऱ्यान ही न्यूज पावोवपाक जाय आयज हो रिवोल्ट चालू आसा कोल रिवोल्ट चालू आसा म्हणून आमचे जे भुरगे आसा तरणाटे जे आमचे फेसबुकार विडियोज पळयता तेंच्यांनी तेंच्या म्हऱ्यान जी इन्फॉर्मेशन पावोवपाक जाय जाणट्या म्हऱ्यान जाणट्यांक थोड्यांक खबर आसता खुबशे जाणांक खबर ना कित्याक आयज खुबशे आमचे चडशे जाण हें आसा ते सोशल मिडियाचेर आसा आनी खुबशे आमकां मिडिया सपोर्ट दिना आयज पळयतात की चडशे मिडिया आमकां सपोर्ट दिना थोडेच मिडिया दिता तितून थोडे पेपर आसता ते वाचता बट जे आमचे भुरगे आसा जे आमचे भुरगे काम करता जे क्रांतिकारी भुरगे आसा तेंच्यांनी न्यूज पावोवपाक जाय हेजे फुडें आमी जी गांवांत भोंवपाची आसा ती मोहीम चालू करतले आयज हो आसा तो फक्त आमचे फ्रॉम पत्रादेवी टील पोलेम ह्या चॅकपोस्टा कडेन दोनूय चॅकपोस्ट त्या कडेन पावतले आमी आमकां 6 दीस लागतले ही पदयात्रा कंप्लीट करपाक लागून आनी आयज बसून पळयता तुमी कितले उमेदीन भुरगे रावल्ले आसा ते कितले पावरफूल आयज ऑलरेडी आमी अरावंड 8-9 किलोमिटर चल्लेले आसा बट आयज पळोवन तांकां एक एनर्जी आसा पळय ती बुस्टींग एनर्जी ती एनर्जी देंवकूच ना तेंचे म्हऱ्यान तो एनर्जी अजून आसा तुमकां मुद्दाम दाखोवंक सोदता कितली पावरफूल एनर्जी घेवन भुरगे चलता आनी जाणटे बसून चलता ते सर तुमचें नांव कितें कितली वाजता 50 आयज आमचो संजय भाऊ हांगा येयल्लो आसा ताका 50 वर्सां करूंक जाय ऑलरेडी आमी अरावंड 7-8 किलोमिटर चल्लेले आसा 8-9 किलोमिटर चल्लेले आसा आनी तुमी ताका पळोवंक शकता तो अजून पासून सारको एनर्जेटीक आसा आनी एनर्जेटीक फुडें चलतलो तुमी आयज हांगा कित्याक गेल्ले आसा गोंयान पोस्ट पेपर आसा न्हू हय ताका पोस्ट पेपर आमी हांगा कोळसो खंय वचपाचो आसा तें खबर आसा तुमकां खंय वयतलो येतो गोंयान येवपाचो आसा जाणा खंय वयतलो खंय पावतलो न्हू पळय आतां तुमकां नाका म्हणून आमी आपूण सुरू केलें पळय आतां भाऊक पासून सारकें खबर ना कोळसो खंयच्यान खंय वचपाचो आसा आयज अशे खुबशे गोंयचे लोक आसा तांकां खबर ना मात थोडे जे कोणाक खबर आसा पळय तेंच्यांनी तो अवेरनेस करपाक जाय सो हांव भाऊक सांगूंक सोदता की कोळसो आख्खे गोंयभराक वचपाचो आसा ताका लागून हे व्हडले व्हडले नॅशनल हायवे बांदता आनी व्हडले व्हडले सागरमाला प्रोजेक्ट आसा पळय तो हेका लागून केल्लो आसा दर्यांच्यान कोळसो येवपाचो आसा बार्देशचे 7 न्हंयो ऑलरेडी तेंच्यांनी घेतलेल्यो आसा आनी ते थंय जेटीज बांदपाच्यो आसा ते जेटीजांचो सप्लाय कोल करपाचें आसा सो
सो आनी हे हायवे येवपाचो डबल ट्रॅकिंग येवपाचें आसा जे रेल्वे लायन येवपाच्यो आसा त्याच्या थ्रू पासून कोल्ड येवपाचो आसा प्लस आमच्या इलेक्ट्रिकल ट्रान्सप्लांटेशन येवपाचें आसा थंयूय कोलाक लागून मेजरली करता कित्याक आमकां ऑलरेडी इलेक्ट्रिसिटी सप्लाय आसा मातशें एक्सपांड करपा लागून ते हे करता. स्टॉप पण चांगला पडला मुखार घ्या ना ड्रमाच्या फाटल्यान ड्रमाच्या फाटल्यान असो येता आदी आदी वटेंतल्यान असो रावन येवलो आदी Let's revolt! Cold revolt! Let's revolt! Cold revolt! Let's revolt! Cold revolt! Let's revolt! Cold revolt! Who's up? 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 आता ब्रेक वर चढ वर सर्विस रोडार थोडा आधी भाई उलयतलो रे कृष्णा भाई मागचे पुढे पुढे डार्क येता नाही जाता जाता तुम्ही सगळ्यांनी आयज पयला आसा सांजचे 5:30-6 जाली 5:30 काय 6 आमी स्टार्ट केल्ले चलपाक आतां कितली जाली 8 जाली दिसता 8 जाली चलत आसा ऑलमोस्ट 8 ते 9 किलोमीटर चलत येयले आणि हो कोल्ड रिवॉल्टाचो सहभागी इतले सगळे लोक जाल्ले आसा तुम्ही फाटसून उद्याच्यान लायव्ह कवरेजान पयला आसतली की इतले कितलेशेच लोक हे पळय आमच्या वांगडा सांजचे 5:30 फाटल्या 8 किलोमीटर चलत येयल्या आणि आयचो एंड पॉयंट आनीक फुडें कोलवळे पर्यंत आसा हांगासून अरावंड एक 14-15 किलोमीटर आनीक उरल्या आयच्या दिसाचे 17 एक्झॅक्ट 17 किलोमीटर उरल्या सो आनीक 17 किलोमीटर हे भुरगे सगळे आसा ते कितले लोक आसा ते सगळे 17 किलोमीटर चलतले कित्या खातीर येयल्यार सगळ्यांक खबर आहा कोल्ड रिवॉल्ट आमकां जो गोंयान कोळसो येता तो आमकां नाका त्या खातीर सगळे इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट कितें कितें हांगा चल्लां माती गोबर कितें चल्लां पळय तें आमकां नाका तेजी अवेरनेस सगळ्या लोकांक कळपाक जाय ज्या गांवांतल्यान आमी वयतले त्या गांवांतल्या लोकांक ती मॅसेज पावतली कित्याक हे भुरगे कित्याक चलत येता तांकां क्वेश्चन पडटलो कित्याक चलता हे भुरगे पत्रा देवी टू पोलेम हे काणकोण मध्ये कित्याक चलता हे भुरगे हो क्वेश्चन प्रत्येक गोंयकाराक पडपाक जाय आनी जेन्ना हो क्वेश्चन पडटलो तेन्ना ते आन्सर सोदपाक ट्राय करतले आनी तेन्ना तांकां कळटलें की हांगा गोंयान कोळसो येता आनी त्या कोळशा खातीर फुडें नाका जाल्ले खूब कारणां जातलीं सो आमी आमचे भुरगे सगळे उलय दिला तुमकां सगळें कितें जालां कितें जातलें सगळें तुमकां आमी सांगतले आनी तुमच्या प्रत्येक गव्हर्मेंटान जे हांगा प्रत्येक नाका जाल्ले हांगा इन्फ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट हाडल्या आनी आपल्याक जाय जाय ते करत सुटल्या पळय ते करपाक आमी दिवचे ना सो अवेरनेसा खातीर आमी कोल्ड रिवॉल्ट ही पदयात्रा आसा फ्रॉम पत्रा देवी टू पोलेम आमी स्टार्ट केल्या आयच्यान सो हेच्या फुडल्या आनीक
4 दीस 5 दीस आनीक चलतले आमी पोल्या पर्यंत एक स्टॉप आसा आयज कोलवाळे पर्यंत फाल्यां कोलवाळे टू पणजे पर्यंत पणजे टू नुवे कुट्टाळे टू नुवे अशें चलत रावतले फुडें फुडें वचत रावतले आनी लास्ट आमचो एंड पॉयंट पोळ्या हांगा आमी सोंपयतले प्रत्येक गांवांत ज्या गांवांत आमी वयतले त्या गांवांनी अवेरनेस जातली हो कोळसो हे प्रोजेक्ट डबल ट्रॅकिंग रोड वायंडींग मोल्याचो प्रोजेक्ट सगळे प्रोजेक्ट कितें येता पळय ते सगळे प्रोजेक्ट कित्याक येता कोणा खातीर येता हे सगळे आमी तुमकां दाखोवन दितले तुमचे कडेन मागता हांव तुमकां जर फ्री आसा फोर्स कोणाकूच ना तुमकां जर दिसता तुमकां गोंया खातीर कितें करपाक जाय जाल्यार हांव तुमचे कडेन मागता की तुमी ह्या कोल रिवॉल्टाचो सहभागी जावचो आनी आमच्या वांगडा चलपाचें जितले लोक तुमी आमच्या वांगडा चलतले तितलो गव्हर्मेंटाक भंय दिसतलो फुडें कितें करपाक धन्यवाद Let's rewind! Let's rewind! Let's rewind! Let's rewind! Let's rewind! Utsa! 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 बैठ गए कोर्साक लागून आमी मरतले म्हणून तूं झगडो येयला आनी तुज्या वांगडा आनी कोण येयल्लो आसा नैतिका वांगडा नैतिकाचो डॅडी येयल्लो आसा आनी तो हांगा एकूच कारणाक लागून येयल्लो आसा तें म्हणजे तो कोर्सो खावन आपूण मरतलो आनी तुवें आपल्या फ्रेंडाक सांगलेलें आसा आतां नैतीक आपल्याच्या फ्रेंडाकूय सांगतलो फॅमिलीकूय सांगतलो सगळ्यांक सांगतलो की आमकां कोर्सो नाका म्हणून लेटात म्हण आमकां नाका जावो कोर्सो आमकां नाका आतां आनी कितें सांगपाक जाय तुका Let's rewind! भागीदार जावचे हो कोल रिवॉर्ड हो कोळशाचो रिवॉर्ड आसा जेका आमी एक विरोध करपाक जाय त्या विरोधाक लागून गोंयभरान आमी भोंवतले तेका लागून तुमी जर गांवचे आसा तेन्ना तुमच्या लागीं जेन्ना आमी लागीं पावता तेन्ना तुमी एक सपोर्ट कसो गांवचो गोंय वाचोवपाक लागून हे आमचें गोंय काबार जातलें जाल्यार कोळशान आमी मरतले कित्याक जेन्ना कोळसो आमच्या भितर वयता तेन्ना तो भायर काडपाक मेळना आनी आमी जे गोंयकार आसा ते स्लो डॅड जातले काबार जातले आनी हो गोवा इट वील बी अ कोल हब एक फक्त कोल हब हे बेश्टे भाशणां दितले हे आतां भाशणां दितले सगळे आपल्याक पयशे भरतले बिस्किटी भरतले आनी आपणाक जाय तशी भायर वयतले मात हांगा गोंयांत आमी रावतले आमकां रावपाक जाय नाल्यार कोळशाक आमकां विरोध करपाक जाय सो सगळ्या लागीं मागता जेन्ना आमी पावतले तुमच्या एरियेन तुमच्या गांवा सायडीक तेन्ना आमकां जॉयन जावचें हो हे तेंचेर प्रेशर क्रिएट करपाक आनी मोठो प्रेशर क्रिएट करुया कित्याक आयज हे पयले फावट जाल्ले आसा जे इतले लोक येयल्ले आसा आनी हेच्याकून चड लोक जातले कित्याक जितले आमी फुडें पावतले तितले आनी वाडत रावतले सो सगळ्यां कडेन मागता येतले सगळे येतले कशें म्हाकाय दिसता कित्याक ऑलरेडी इतले भुरगे इतले लोक येयल्ले आसा आनी ही आमची सारकीची जी पावलां आसा पळय ही अशीच आमी फुडें व्हरया
आनी फुडें ही पावल आमी आनीक फुडें व्हरया. लाईट पण असा दिसता मरे. सो आमी हांगा आतां पावपा अजून कोलवाळे फुडें येवपा अजून टायम आसा. आमी हांगा चलत येता पळय आरजीचे कितलो सपोर्ट आसा तुमी पळयला हांगा. आनी आमी जे यूथ आसा सद्या गोंयचे ते सद्या रस्त्यार देंवल्या. ही क्लियर कट मेसेज. आनी पत्रादेवी सान पोळे वता वाटेर मदीं परवरी लागता आनी एसेंब्ली लागता. लक्षात दवरात पळयता जाल्यार कळ्ळें. आनी एसेंब्ली जाय जाल्यार वता आनी वयल्यान पळया. तुमकां जर पळयन दिसता लायव्हाचेर जर पळोवपा लज दिसता तुमकां स्क्रीनशॉट बी घेयत म्हणून जाल्यार एसेंब्लीचेर रावा आनी एसेंब्लीच्यान पळया. वतना वाटेर दिसतलेच. सो तुमकां एक स्ट्रेट फॉरवर्ड मेसेज जशें हांवें सकाळीं व्हिडियोन सांगलें की त्या गोंयकाराची तूं फर्स्ट ऑफ ऑल तुका क्लियर ना की भितर MPT भितर काम करता ते गोंयकार कितले आसा तेंय खबर ना तुका. आमी लास्ट टायम गेल्ले जाल्यार थंय कोण तरी बसला ह्या सायडीच्यान तो गोंयकार न्हीत भोंवता एकलो असो रस्त्यार. सो तेका लागून तुका तुवें जेन्ना म्हणटा न्ही CM जो म्हणटा की क्लियर कट की सॅलरी लागून इश्यू येता म्हण तेंचे फॅमिलीज आसा तुका क्लियर कट सांगता. CM क्लियर कट हांवें जशें सकाळीं सांगलें की तूं गोंयकार कितले आसा ते पयलीं क्लियर कर MPT भितर. आनी ते गोंयकार जे आसात तांकां तेंची सॅलरी दी. कितली 20 वर्सां 30 वर्सां जितलो ताजो जॉब आसा फूल सॅलरी दी ताका. कळ्ळें. ते मागीर कितें करूं न्ही फूल सॅलरी दी इतल्या वर्सांची विथ इन्क्रिमेंट एवरीथींग. अशें बी तुमी पर्रीकार समाधीचे करोडांनी रुपये खर्च करता. ते कॅसिनोक VVR दिल तुमी करोडांनी रुपयाचो. तुमी डायरेक्ट तेंची सॅलरी तेच्या पेक्षा गोंयकारां सॅलरी दिया काबार करा थंय. आनी कांय ना. आनी मागीर डायरेक्ट बंद करपाचो पोल. बेस्ट सोल्युशन सांगता. बेश्टे मरे सोल्युशन दिवन एक बेश्टे कितें दिवन मरे फंडा थंय जे टॅक्सी ओनर्स आसा मागीर डिपेंडंट लोक आसा हॉटेल इंडस्ट्री आसा बाकीच्यो कितलेशे इंडस्ट्री आसा नुस्तेकार आसा शेतकार आसा हांकां सगळ्या काबार करपा उठला सद्या गव्हर्मेंट. कित्याक लागून आपल्या बोल्सांक म्हळ्यार गोंयकारां कांय पडूनच गेल ना. कितें करतले मोदी रावना का रे वच रे. 100 crores sanction center. कोणा हय कळ्ळें. सो इतले तुमी हें करता हांगा सगळे पयशे हेंचे तेंचे वेस्ट करता. पर्रीकार समाधीचेर गेलो कोळसो सेक्शन करून गेलो मरे आतां कितें कोळसो हाडपा लागून उरले पयशे तुमकां. सो तुमकां सांगता सरळ सांगता तुमकां सरळ सांगता बंद करा कोळसो. ते मेजपाना थंय बसून इतलो टन येता तितलो टन येता इतलो टन कमी करतलो तितलो टन कमी करतलो हें कांय ना. इतलो टन तितलो टन कमी करतलो म्हूण कांय सांगपा ना. डायरेक्ट बंद करपाचें. कळ्ळें. बंद करपाचो. बंद म्हणल्यार बंद जाय जशें आमी सांगलां. तुमकां हांगा मेजपा दवरना इतलो किलो येता इतलो टन येता हें येता तें येता. डायरेक्ट बंद करा आनी सांगा नाका म्हणून. कोण लागता अदानी तुमकां कोण लागता म्हागे काय कोण लागना. बाकीच्या गोंयकारालो कोण लागता तोच दिसना म्हाका. सो स्ट्रेट फॉरवर्ड सांगता कोळसो बंद करा तुमी. बेश्टे हांगा गोंयकाराचे पाशेस आमचे पिड्ड्यार करनाका आनी गोंयचो यूथ आज देंवला रस्त्यार हें एक तुमी नोटीस करा. ओके थँक्स. देव बरें करूं. आयज 17 कोलवाळे वयता. आयज गव्हर्मेंट आपली डिसिजनां जी घेता ती गोंयकाराच्या हिताक लागून घेयना. आयज गोंयकाराच्या अगेन्स्ट घेता. जेन्ना इतली गोंयची पब्लीक सांगता की कोल नाका जाल्यार गव्हर्मेंट हेजेर कित्याक बंद करिना. गव्हर्मेंट कित्याक कोल बंद करिना म्हणल्यार दिसून येता की CM गोंयकाराच्या अगेन्स्ट वावरूंक सोदता. आनी काब्राल जो म्हणटा की कोल इल्लोसो आसा वाडचो ना. स्वता आपली गॅरंटी दी ना. स्वता तुजी गॅरंटी ना. तूं कितें गॅरंटी दिवं शकता की कोल वाडचो ना म्हणून. हेजे परस बंद कर. स्वताची तुमची गॅरंटी ना सद्या. तुमी कोल वाडटलो बंद जातलो हेजी तुमी गॅरंटी दिवं नाका. आयज जी इतली परिस्थिती जाल्या आयज जी परिस्थिती जाल्या गोंयची ही एडमिनिस्ट्रेशन तुमचें सारकें ना. तुमी कितें गोंय चलयतले जर तुमी युथांक जॉब दिनात
युथांचे आयकनात यूथ हो फ्युचर तुम्ही काही दिवसांचे आता परत 1 वर्स उरला तुमचे गोंयकार खरे जो नीज गोंयकार पळय तो तुमकां दाखयतलो की तुमची जागा खंयची ती आयज आमी इतले चलता आयज कितें तरी करपाक फुडें सरल्या म्हणून आयज आमी पदयात्रा घेतलेली आसा लेट्स फेस द रेवल्युशन यूथ हे ओगी केन्नाच रावचे ना तुमकां फेस करचेच पडटलें एक्कान एक यूथ भायर सरतलो सगळे वटेन तुमी मायग्रंट्सांक हेल्प केलेली आसा गोंयकारांक सोडून आनी तुमी डायरेक्टली सांगलेलें आसा की तुमकां गोंयकार गरजेचो ना मायग्रंट गरजेचो तुमचे स्टेटमेंट्स आसा काही मिनिस्टर दुसरे कर्नाटका स्टेटीन वचून सांगता तुमकां तुमचे सगळे तुमकां एसटी कम्युनिटी जावं आनी कितें तुमकां हांगासर गोंयांत हाडून तुमकां जॉब दितले सगळे दितले पण नालायक तुमी निर्लज्ज मनीस तुमी जे गोंयकारांचे रायट्स काडून तांकां दिता सो गोंयकारा कडेन मागता की जाता तितले लोक भायर सरचे आनी कोल रिवोल्ट प्लस अदर डबल ट्रॅकिंग जावं आनी कितें हेका बंद करपाचें मागपाचें कित्याक हितून फक्त डिस्ट्रक्शन आसा हितून कांयच गोंयकारांचें हित ना हितून फक्त डिस्ट्रक्शन हेका लागून युथां कडेन मागता की भायर सरान स्वताचो जीव स्वताचे जॉब स्वताची भुमी स्वताचें गोंय हें वाचोवपाक हे वाचोवचें ना हे फक्त डिस्ट्रक्शन करताले आतां कितें तो हेंचो उजो करपाचो लेट्स रेवल्युशन उजो थँक्यू बरं तुझे कितें पॉयंट्स तेचेर आयच्या प्रोटेस्टाचेर आता तुम्ही जाणात सगळे लोक आयज मोठे संख्येन हांगा पत्रादेवी पावले तशेंच आता ऑलमोस्ट आमचे 9 ते 10 किलोमीटर आमी कवर केला सो एक वेगळीची एनर्जी आसा आनी अशें दिसता असले नालायक हे जे लोक बसल्यात जे नालायक लोक हे बसल्यात आनी गोंयांक नाका जाल्ले अशे कोळसो बीन अशे हाडटात आनी गोंयकारांक त्रास करतात तेंच्या अगेन्स्ट मॅक्झिमम युथान भायर सरचे मॅक्झिमम युथान भायर सरचे आतां आमी एवरी इवनिंग आमी आतां आमची पदयात्रा हांगासल्यान कंटिन्यू करतले आयज कोलवाळे पर्यंत रावतले फाल्यां सांजे 4:30 वरांचेर कोलवाळेच्यान पणजे पर्यंत वयतले सो शेजारच्या वाठारांच्या मॅक्झिमम युथांनी भायर सरचे आनी हो जो कोळ येता तो कोळसो म्हणटा आमी कोळसो येता तो फुडल्या पिळगेक सामको डेंजर आसा आयज भायर सरोना जाल्यार कांयच फायदो ना खूब जाले खूब सोंसले आयज भायर सरोना जाल्यार कांयच फायदो ना आतां फक्त कितें जातलो तो उजो थँक्यू तुजे पॉयंट कितें आसा ऑन दीस प्रोटेस्ट ऑन दीस प्रोटेस्ट हे प्रोटेस्टा वयल्यान म्हगे व्यू ऑफ पॉयंट आसा लायक कोळसो बंद जावपाकूच जाय कित्याक नाजाल्यार कितें हांवें भायलगांव देखून चयलें म्हळ्यार कितलें बरें आसा त्या भाशेन हिंग कांय भरपण ना आनी गोंयकारांक काबार करपाक हो कोळसो सेकेंडली बारीक मुखार येवपा आहा ती पिळगीचेर जायतो इफेक्ट जातलो कित्याक हेल्थ वायज इश्यू आनी सगळें कळना थँक्यू आमकां कोळसो नाका उजो थँक्यू थँक्यू सगळ्यांकडे मागता 2-2 जणांची लाईन करची प्लीज ट्रॅफिक ब्लॉक करचे नाही प्लीज तुमचे पॉयंट्स कितें आसा सांगू शकता कोण लाईव्ह सगळ्यांकडे मागता समजतर कितें एमर्जन्सी आहा जावं ब्रिथींग प्रॉब्लेम जावं आनी कितें प्लीज मातशे व्हॉलंटियर आमकडे रिपोर्ट करचे आमकां जाय
चलता वचपाक फुडें तुमी रावपाक फुडें लायव्ह उलयता तुमचे पॉयंट ऑफ व्यू कितें आसा ते सांगूंक शकता आयच्या प्रोटेस्टाचेर Point of view ऑन दिस प्रोटेस्ट on this protest. मास्क So काडटा मातशें आवाज येना सॉरी आयच्या रिवॉल्टा बाबतींत फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट म्हाका म्हणपाक जाय की आमी सगळीं जोरीन एकठांय ते उलयता हय So आयच्या रिवॉल्टा बाबतींत फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट म्हाका म्हणपाक जाय इज इफ वी कम टुगेदर एज वन सगळीं बाराबर रावत जाल्यार वी कॅन डू whatsoever because there is strength in unity and Revolutionary Goans is one such platform that gives each and every individual एक नीज गोंयकार कसो आमकां एक आयडेंटिटी दिता की we can do something for Goa and today this has been only one platform that today has got me on ground level from what you continue so I mean it's only that this particular platform has given to us that we can stand for our own rights and if our identity is not known then I do not think that there will be any such thing that can replace our identity in Goa and Pogo is one such bill that I can say that a person of Goan origin can only define what Goa is and what the relation between each and every individual can stand for one another. So let us all come together, stand as one family and protect our Goan identity so that we can stand for ourselves and our future generations and all our offspring who are yet to come. So I just want to appeal to each and every individual youth, whether young or old, everybody to come down on the streets so that we can stand together for our Goan identity. Thank you. थँक यू विशेष भाई थँक यू अनिश यू आर लाईव्ह राईट नाव तुझे कितें पॉइंट ऑफ व्यू ऑन दिस प्रोटेस्ट सगळ्या गोंयकारा कडेन मागता की तुमी सगळ्यांनी ह्या प्रोटेस्टाक जॉयन जावचे आनी हो कोल जो येता कोळसो गोंयान ताका अपोज करचो आमी ग्रीन गोवा उरला जाल्यार ग्रीन दवरपाचें जाल्यार एक गोंय आमचें काबार